सांगे खेळा संकुलाची सामकीच आवतिकाय जाल्या। या संकुलावेले पत्रे हुबून गेल्यात, तशेंच खेळा खातीर लागपी साधन सुविधा सामक्यो इबाडल्यात। थळावो आमदार हो प्रस्न सुटावो करपाक अपयशी थारला। ताका लागून खेळा मंत्री गोविंद गावडे हांणी हो प्रस्न सुटावो करचो अशी मागणी नगरसेवक मेशू डिकोस्टा हांणी केल्या। आमदारान बी म्हणटा तितून लक्ष घालपाक जाय। काउन्सिलर डजंट हॅव अ पावर टू चेंज अँड डेव्हलप द स्पोर्ट्स ऑथॉरिटीज अँड ते जिम्नेशियम आनी बॅडमिंटन कोर्ट आनी ग्राउंड। आयज लायट म्हणटा ती बंद पडल्यार कितलो तेंप जाल्लो आहा। ही ग्राउंडाची लायट न्ही, हो हायमास्ट गोवा ट्युरिजम डेव्हलपमेंट कॉर्पोरेशन हँडल करता। हो ग्राउंडार लायट ना, पूण आयज सवांकूय काळोख जाल्या नंतर भुरग्यांकूय एक प्रॉब्लम जावपाक शकता की फुटबॉल खेळपाक, कारण पावसाच्या दिसांनी फुटबॉल म्हणटा तो गोंयकार मनीस पावसाच्या दिसान उमेदीन खेळटा, पूण फाल्यां काळोख जालो जाल्यार खेळपाक मेळचें ना। आयज भुरग्यांचे इश्यूज आहा, कितले भुरग्यांनी म्हाका सांगलें की मेशू हो इश्यू तुवें घेवपाक जाय। आय हॅव रिक्वेस्टेड हर। आयज ग्राउंड म्हणटा तो 2000 वासुदेव मेंगाकर आसतना फावंडेशन घातलें, तो कॉन्ट्रॅक्टरूच काम सोडून गेल्लो आहा। हें कोणें पळोवपाचें? हांव उलो मारता स्पोर्ट्स मिनिस्टर, ऑनरेबल मिनिस्टर बाब गोविंद गावडे, जे एक एनर्जेटीक मिनिस्टर आहा, तांकां पर्यंत एक फाटी लागपाची गरज आहा। आनी काम कोणाचें? आमी निवडून दिल्ल्या आमदारांचें आहा। ते आमदार खंय गेल्लेल्या, खंयच्या गोळीन भिडान लिपलेल्या, व तांकां दिसता की हो मतदारसंघ येता ते फावटी एसटी रिजर्व जावपाचो, देखून ह्या मतदारसंघाचेर दुर्लक्ष करून दुसरो मतदारसंघ सोदपाचो प्रयत्न चल्लेलो आहा काय कितें? हे नांवा पुरते लोक आहा, पण ह्या लोकांक हांव सांगपाक सोदतां, बाबा तुमकां 5 वर्सां निवडून हाडलेल्या, हे डिपार्टमेंट तुमकां इतले कॉपरेटीव मेळलेल्या, डायरेक्टर बरो आहा, इन्चार्ज बरो आहा, मिनिस्टर बरो आहा, पूण काम फकत कितें आहा? फाटी लागून काम करून घेवपाक जाय। आतां तें करपाक तर कोणाक टायम ना, जाल्यार ताणें राजकारणां म्हण सोडप। हें पयलें जाल्यार ओवरऑल सिट्युएशन पॅथेटीक कंडिशन जाल्लें आहा। हांव मागतां ही लायट मातशें सारकी करपाची गरज